like, subscribe and get notified. The Indian Artisan Bazaar was inaugurated by Art and Culture Minister Ramesh Tawadkar at Ravindra Bhavan, Margao on Wednesday. The arts, crafts, handloom, women's wear and lifestyle exhibition will be on till 16 of November. With 60+ stalls and 40+ craftsmen from all Indian states, people will be turning out in large numbers to buy things for their household during the festive season. Minister Ramesh Tawadkar called on people to visit the exhibition and support the artisans who have come from all over the country. अशा तरेचे बाजार जे आसा न्ही ती पणजे सारखे म्हापशा सारख्या मडगांव सारख्या सिटींनी घातले वता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हप्ता जे आसा आनी हे सगळे घालून दर वर्साक म्हाकाय ते आपयतात त्यामुळे एक लोकांची गरज वळखून जे आसा न्ही करतात त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक बरो उपक्रम तांणी आपल्या ह्या कॉन्सेप्टांतून विजय बाबी म्हाका आवर्जून म्हाका सांगता ह्या सगळ्या गजाली खातीर म्हाका दिसता की ह्या हातूंतल्यान तांचे जे सगळ्या गोंय भरच्या सगळ्या जे पर्यटक आसात गोंयचे जे अशा तरेचे म्हणजे खरेदी करपाची इच्छा आशिल्ले लोक आसात तांकां हांव ह्या प्रेस ज्या माध्यमांतल्यान सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आसा हांव एक आव्हान करतां सगळ्या लोकांनी येवचें आनी देशभरांत जे आर्टिस्ट आसा की तांकां एक आमगे शाबासकी दिवची म्हणजे तांकां जर बरी खरेदी जाल्यार आसा जर ते मोटिवेट जावपाक येता आनी ते मोटिवेट जावचे आनी तांचे वोकल फॉर लोकल फॉर वोकल हो कॉन्सेप्ट आसा म्हणजे मूळतः जे आसा जे मेड इन इंडिया की भारतामध्ये अशा प्रकारचे कलाकार जे आपल्या आपल्या वस्तू तयार करतात तांकां प्रोत्साहन दिवपाची गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता परत एकदां संपूर्ण गोंयच्या भावांक हांव विनंती करता तुमी मडगांव येवचें खरेदी करची आणि ह्या आमच्या कलाकारांनी जाता शाबासकी दिवची आयज इंडियन आर्टिस्टियन बाजार हांगासर आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सर रमेश तवडकरान इनॉग्रेशन केला आणि एक खुशालकायेची गजाल की आमच्या ह्या मडगांवांत रवींद्र भवनाच्या वाठारांत हो बाजार आयज उक्तो जाला हो 5 तारीख ते 16 तारीख पासून आसतलो आणि आमी आतां पयले ते भाशेन जायत्यो लेडीज बॅग्स आसा मागीर गार्मेंट्स आसा मागीर तुका ब्रासाचे वस्तू आसा आनी तांचे खादीचेय वस्तू आसा आनी हांव आमच्या गोंयकारां लागीं मागतां जशें नरेंद्र मोदीन म्हटलां इंडियन प्रोडक्ट्स घेवपाक जाय ही एक आमकां बरी संदी आसा आमी आमचे इंडियन प्रोडक्ट्स मेड इन इंडिया हे आमचे मुखार व्हरचे आनी जितल्या लोकांनी जाता तितले येवन ह्या बाजाराक परिस्थिती सपोर्ट करचो आनी तांकां गिराक घालचें कारण अशें गिराक तांकां जालें जाल्यार तेवूय मोटिवेट जातले आनी आनीकूय जायते गोंयच्या वाठारांनी ते असलो बाजार करून गोंयकारांक जावं इंडियन्स जे ट्युरिस्ट येता फॉरेनर्स येता तांकां आनी गिफ्ट दिवपाच्यो जायत्यो वस्तू आसा हांगा सो लोकां लागीं मागता तुमी गिफ्ट दिवपाक हे मेड इन चायनाच्यो वस्तू घेता त्यो बंद करच्यो आनी आमचे मेड इन जशें आमचे नरेंद्र मोदीचें सपन आसा तें तुमी पुराय करचे मेड इन इंडियन वस्तू तुमी घेवच्यो आनी तुमच्या इश्टमित्रांक गिफ्ट दिवचे आनी आमी हिंगा पयले की एवरी सगळे प्रोडक्ट आसा हिंगा सगळे स्टेटीचे लायक गुजराताचे जावं मागीर केरलायट आनी सगळे तरीकेचे प्रोडक्ट आसा समज लोकांक हिंग येवन हे प्रोडक्ट घेवपाक जाय जाल्यार 5 तारखेसून 16 तारखेक पसून हे प्रोग्राम हिंगा आसा जाल्यार लोकांनी गोंयच्या लोकांनी येवचे आनी हेंचे प्रोडक्ट घेवचे आनी प्रोडक्ट बरे हँडमेड प्रोडक्ट आसा जाल्यार ते घेवन लोकांनी जाय जाल्यार आपणाले युजाक करचे प्रॉब्लम ना की बरे प्रोडक्ट आसा अशें आमकां पडून येता पळयतकीच आनी यूज करपाचे अशें प्रोडक्ट आसा ते आनी कांयच ना म्हळ्यार आमचे एक हे आसा की लोकांक मरेन बरे क्वॉलिटीचे प्रोडक्ट पावचे अशें हे फंक्शना थ्रू आनी एकूच हितून भितर हे सगळे प्रोडक्ट अवेलेबल आसा एकूच हेतू भितर हे सगळे प्रोडक्ट अवेलेबल आसा हिंगा थिंगा वचपाची गरज ना लोणचें जाल्यार लोणचें पासून अवेलेबल आसा आनी गोडशे गोड आयटम्स पासून अवेलेबल आसा मुर्तीज अवेलेबल आसा जाय जाल्यार देवाची आनी चादर बेडशीट हे सगळे आयटम्स अवेलेबल आसा हिंगा येतकीच लोकांक कळटले की कितें अवेलेबल आसा ते लोकांनी हिंगा येवन हांकां सपोर्ट करचो अशें हांव मागणी करतां लोकां मुखार Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim.
We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagya Lakshmi, where gifting meets tradition.